भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव, ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे। तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागतांव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे। ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितमेच्या रसनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, अंकवार मरियेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन।
दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. उपरांत जेजू आपल्या शिसा सांगाता जेसेमनी नांवाच्या एक मळ्याक येवन पावलो. थंय तांकां तो म्हणालो, तुमी हांगा बसा, हांव थंय पेल्यान वचोन मागणें करतां. आनी पेद्रूक आनी जेबेदेवाच्या दोग पुतांक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो. दुखेस्त आनी कंतिश्ट तो जालो आनी तांकां सांगा लागलो, म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता. तुमी हांगास रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा. आनी तितके फुडें वचोन तो धरणीर सरपडलो आनी मागणें करी लागलो, म्हज्या बापा, साध्य जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट पयस सरून दीत. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्ही, बागार तुका जाय तशें जावं. जेजू आपल्या बापाचेर विस्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखांत पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बागार कुर्साचें मोर्न सोसूंक सर्गींतावन देव दोतो धाडन धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मोर्ना वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. आमच्या सोडवणेच्या कामान सोडवणदाराची माता सावन भोव दुखेस्त जाल्ले भोव भाग्यवंत आंवकार मरये, जेजूचे कृपेन ह्या जिणेच्या संकश्टा मदें देवाची कुशी जारी करूंक तूं आमकां आदार दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन.
ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सुम्या जेजू खांब्याक बांदून जेरबंदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवानांपैकी लोकांन मागल्ल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्यावेळी बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी बाराबासाक मागी जाय आनी जेजूक जिवेशी मारय जाय म्हूण लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोडली जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारले वेळी बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी सोमेस्तांनी जाप दिली ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें कित्याक कितें चूक ताणें केल्या. पूण त्या आनिकी वडाताळ्यान उपराटो बोबो मारन म्हणाले ताका कुर्सार मार. तवळ पिलात आपणाचें आनी कितें चलना बदलाक गडबडच चडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो ह्या निरपराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्ही. तुमीच तें पळोवन घेया. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचें पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्लें मुखामळ पळोवन अकलास भोगल्ले दुखेस्ती माये. जेजूच्या मिस्तीक कुडीक कशें जेजूच्या कृपेर आमी येतना आमच्या आत्म्याक पातकाचे गाय जायनाशें ताळण्याचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक
पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्यान जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सनसेतात. जेजू सर्गा संवसाराचो राय, देव सैबांत तो सस्नीक सर पदवेदार सर्व जाणार. ताच्या पाशांवा वेळार मनीस ताची केळकुळां करतात, पूण जेजू मौन रावता आनी गर्वा वरवीं पडलेल्या मनशा सैबांक ल्हानविकायेची देख दिता. सैतान ह्या संवसाराचो अधिपती जावंक आपल्या दाराल्या मुखांत संवसारांतली पदवी आनी मान आपारसिता. मनशाकी पोकळ दौलतेक बली करून निमाणें तांकां तो निराशी करता, कित्याक मनशाच्या वैभवांच्यो वाटो तांकां पायतात पोंडाक मात्र. पूण जेजू बरी ल्हानवीक कलतें जावन जियेतल्यांक सर्गाराजान ताच्या सिंहासनाचेर तो बसयतलो. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पातकां कारण जालीं, पूण आमकां सोडवण दिवच्या पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुनी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टतले आनी वाजन भोगतल्या थंय जेजूचे मुखामोळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर
भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यान कुरीस वावोवन वेता. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडाक गेल्लो ते वाटेन पाटी येतलो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडयेक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतालो. तांचे मदले थोडे स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन घुंवन तांकां सांगलें, जेरुजलेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळा पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले वांजड्यो प्रसूक जावन नातल्ल्यो आनी पानो दिवंक नातल्ल्यो स्त्रियो बागीच सै. तवळ ते पर्वताक म्हणटले आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां धांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडाक अशें घडटा तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत. ये भोव दुखेस्ती माये मोरये जेजू कुरीस वावयतना तुजें काळीज कुडकें जाताशें तुका भोगलें, पूण आमचे सोडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून वावयल्ल्या कुर्साक आनी त्या कुर्साच्या जडायेक आनी नालिसायेक आमचें पातक कारण. मोरये माये जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत कुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं दुस्मानाच्या हातांतली निवार माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे
तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर स्वामी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कट्टे नांवाचे सुवातेक पावतस थंय जेजूक तांणी कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो आनी जेजू म्हणालो बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात तें नेनात. उपरांत सोडती घालन ताची आंग वस्तुरां तांणी आपणा मदें वांटे करन घेतली. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उडास दवर. जेजून ताका सांगलें हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. हेणे जेजूची आवय ताचे आवयची भयण क्लिओपसाची पतीन मरी आनी मागदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपले आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें स्त्रिये पळय तुजो हो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो ही तुजी आवय. ते घडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची करून घेतली. इतल्यार सुमार दनपार जावंक पावलेलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांपान पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. तेदवान जेजून व्हडल्यान बोबमान म्हळें बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौजवचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. शांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाते कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाते कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनाते कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाते कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाते कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाते कर. भोव नितळी माये आम्हा पासत विनाते कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनाते कर. आपुट्ट माये आम्हा पासत विनाते कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाते कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाते कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनाते कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत
पासत विनाती कर सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर भौशाणी अंकवारी आमा पासत विनाती कर मानापात्र अंकवारी आमा पासत विनाती कर परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनाती कर दयाळी अंकवारी आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर फांत्या फाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर पडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर मार्तिरांचे राणये आमा पासत विनाती कर अंकवारींचे राणये आमा पासत विनाती कर समेश संत भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या खतावीण गर्भी संभवले राणये आमा पासत विनाती कर सर्गी घेतले राणये आमा पासत विनाती कर बहुपवित रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले बगो समका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दयेन आयकमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले काकुळ तामची कर तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो सांगचे कते प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यासो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकोवया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20:3 वाक्य 20:3 तावन 20:6. जेजू म्हणालो, हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फरिसेवानो कपाट्यानो, वडता लावांचो शेपीचो आनी जिरियाचो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात, पूण नियमशास्त्रांतलो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत दयामया आनी विश्वास तुमी सोडल्यात. ह्यो तुमी करूंकूच जाय आसल्यो संगती, पूण त्योय सोडच्यो न्हय. वाट व्हरतल्या कुरड्यानो किमोस तुमी गळतात, पूण खरें सगळेंच गिळतात. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फरिसेवानो कपाट्यानो, कोपां आनी ताटां तुमी भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान तीं भरल्यांत लुटीन आनी स्वार्थान. कुरड्या फरिसेवा, कोप पयलें भितरल्यान नितळ कर, तोवळ तें भायल्यांनी नितळ जायत. देवाचें उतार हें. जेरुसलेमांतलें टेंपल आनी नियमशास्त्र
ही दोन जुदेव समर्थीक वर्त्या गौरवाची, अभिमानाची. जेरुसलेमांतलें तेंपल जुदेवांक आसलेलें एकच तेंपल. हर एका वर्सा जुदेव तेंपलाक बेटवणी करूंक वेतले. ताचे संगी नियमशास्त्र तांचे आनीक मोलादीक दिर्वें जावन आसलें. तांची जिणी आचरण बेटवणी कशें आसाचें म्हणलें नियमशास्त्रांत आसलें. नियमशास्त्र देवाचें उतर म्हणून मानतल्या तांणी भोव सूक्ष्म रितीर पाळूंक जाय आसलें. जुदेव धार्मीक फुडारी नियमशास्त्र पाळूंक शिकयतले. देखून देवाळांत सिनगोगांनी देवाचें उतर वाचतले आनी ताचो विवर दितले. अशें आसता ताचो प्रभाव हर एका जुदेवाच्या जिणयेंत पळोवंक मेळटलो. पूण धार्मीक आचरणां प्रवचनां जुदेव फुडारी आपणाच्या फायद्याक उपयोग करताले. तें सोडून लोकांच्या बरेपणाक आनी सामाजीक न्याय दिवंक विसरलेले. नियमशास्त्रांतल्यो चड गरजेच्यो संगती न्याय, नीत, दया, मया आनी विश्वास म्हणटा जेजू. पूण जुदेवांचे धार्मीक फुडारी लौकीक विशयाचेर आनी आपणाच्या वडपणाच्या जिवितांत मग्न जाल्ले. देखून जेजू तांचें कपटपण खंडन करता. आमचें भक्तीपण, धार्मीक आचरण केवळ बायले आडंबर जाय नासता. आमचे जिणये मुखांतर आमचो भावार्थ जिवाळ जावं दी. सांत आंतोनीच्या मानाक नोवेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फोव समचे खातीर सर्वेस्परा शासनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आशिल्ल्यांचो तीर आसरो करून दिलाय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकत्वान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. हे वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, सूख, अनवरां, देंवसार आनी सर तरांची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. तोंटे उठोवन चलतात. कुर्डे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोणे उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं अपायग्राचारणां पयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयेनी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागतांव. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागतांव. ते सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निश्कळपणाच्या धव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, खालतेपणाच्या नीज आसऱ्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, हे आनंदभरीत सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता. तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्याचें देणें विशेश जावन आसा. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेंत म्हाका पाव. सक्कड 11 मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साकरी कर. तुजे सांगता शासनाच्या शासनाक ताका वाखणूंक, ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गराजांत म्हाका पावय. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोंक विनवणी केल्ली ते सावा मुंबई मलाडांत ताचो भाव मॅक्सी पॅरालिसीस पिडेन कश्टोन आसा. ताच्या भलायके खातीर मागोंक विनवणी केल्या.
एक बहीण फाटल्या 3 वर्सां तावन कातीच्या पिडेन कश्टोन आसा. वखदां केल्यारय की तेंचं बरेंपण मेळोंक ना. तिच्या समस्यातावन परिहार जोडूंक आमी सांगाता मागया. तशेंच आमची तेसावां आमी सांगाता मेळोवया आनी सर्वेस्पर देवाची कृपा आनी ससाई ह्या घडये आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवन, तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सांगात दिवच्या सर्व भक्तिकां खातीर आमी आतां प्रत्येक तरान मागया. मरियमायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबांत शांती समाधान फावो करून दी आनी तांच्या सर्व गरजांत धाराळ बेसावनी तांकां नेटोवन दी म्हूण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवन, तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमानं क्वार मोरये, देव पुताचे माये, आज बोडव्यांचे राणये, आमचे व्हडशे काये, आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वागय, देव बिरांतीन वाडय, जेजू सरशीन पावय, मागतां तुजी ससाय, आमची विघ्नां निवराय, आमच्यो ताळण्यो दावंडाय, जैत व्हरूंक दी गटाय, पडल्यार बेगीन उठय, आमच्यो सांकळ्यो तुटय, कुरपेन परतून नेटय, देव मोकाळजान सजय, आनंद देवा बापा, ताच्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या, तेगा थंय एकल्या. मोगाळ पुता सोबे आमकां मोरी, आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.